एक्स पोस्ट फॅक्टो म्हळ्यार एखादी गजाल पयलीं करून मेकळी जावप आनी उपरांत तिका खाते वा मंत्रिमंडळाची मान्यताय घेवन ती अनधिकृत गजाल नेमात बसवप। सावंत सरकाराच्या कारभारात एक्स पोस्ट फॅक्टोचे प्रकार बरेच वाडल्यात। बुधवारा जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेतूय एक्स पोस्ट फॅक्टो क्लिअरन्साचो बिझनेस अजेंडाचेर एक दोन न्ही कितलीशींच दोन ती डिसिजन जी आशिल्ली आमची हेजी जागा जी आशिल्ली ती रिवर्ट केली हांगासर पर्वरी हेच्या WRD डिपार्टमेंटाची ती जागा तांकां रिवर्ट केली। तीन कॅबिनेटाचे अजेंडा जे आशिल्ले पयलीं फाटले एप्रुवल घेवपाचे एक एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचो अजेंडा जो आशिल्लो तांच्यांनी कितें तरी परचेस केल्ले ते परत रिवर्ट केले। एक आमी सहकार भवन फोंड्या बांदलेले आसा ताच्या बिलांक एप्रुवल दिवपाचे आशिल्ले तो अजेंडा ताका एप्रुवल दिले आनी द थर्ड वन आनी कितें आशिल्लो सरकारी कामकाज नेमाप्रमाण खंयच्याय खात्यांक खर्चाक अर्थ खात्याची मान्यताय लागता। मात फाटली 5 वर्सां जाली अर्थ खात्याच्या परवानगी शिवाय शेतकी खातें पयशे कड्डीत आसा। खर्च 313 कोटींक तेंकला। फाटले कॅबिनेट बसकेत मंत्रिमंडळान ह्या खर्चाक एक्स पोस्ट फॅक्टो मान्यताय दिवन सरकार प्रकरण झाकून मेकळो। 25 सप्टेंबराच्या बुधवारा मंत्रिमंडळान थारिल्लें तें हें। दुसऱ्या एग्रीकल्चरची सबसिडी ही गेली 4-5 वर्सां कॅबिनेट डिसिजन घेयनासतरूच सबसिडी रिलीज करताले म्हणजे फायनान्स एप्रुवल आनी हें घेयनासतना सो दॅट ती आमी रिलीज करपाक दिली बट ताचें कॅबिनेट एप्रुवल जे आसा ते आयच्या कॅबिनेटान घेतलेले आसा। शेतकी खातें शेतकारां खातीर स्किमी करता आनी ते विशीं अधिसुचोवणी काडटा। उपरांत स्किमी प्रमाण शेतकारांक भरपाय वा सबसिडी दितात। 2014-15 ते 2019 मजगती अशा स्किमींक शेतकी खात्यान अर्थ खात्याची परवानगीच घेतिल्ली ना। थेट अकाउंट्स खात्या वरवीं अनुदान वाटलें। हे बायपास अनुदान पावलें 313 कोटींचेर। तो मेरेन अकाउंट्स खात्याचोय दोळे धापून कारभार। मात निमणे 2019चे जुनांत अकाउंट्साचे दोळे उगडले आनी खात्यान हरकत घेतली। तो मेरेन 313 कोटी भायल्या भायर गेल्ले। शेतकी खात्याक ही गजाल कळ्ळे उपरांत 313 कोटींचे खर्चाक पूर्वलक्षी प्रभावान मान्यताय दिवची म्हूण खात्यान मंत्रिमंडळाक प्रस्ताव घालो। सरकारान ताचे फुडली गजाल केली। हो प्रस्ताव खरो प्रक्रिये प्रमाण येवंक जाय आशिल्लो अर्थ खात्या वरवीं। सरकार ताची चवकशी करून जबाबदारी थारावची सोडून प्रकरण एक्स पोस्ट फॅक्टो झाकून मेकळो। एकंदर फायनान्शियल बिझनेस रुल्स खुटयाळ्याक। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट।